फॅमिली. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळींनी बरी असतली म्हणून. आणि आम्ही नी बरी हाय. आणि आमचं पात्र असे म्हणल्यार स्टीफनचे हुई म्हणल्यार बाहेर गेलेलो आवाज येता न्ही तुमका दाराचो जस्ट येयला दिसता तो. आणि कितें जालें रे थंडी आनी बरीच भायर. होय होय खबर आहे म्हाका. म्हणल्यार तेच न्ही सर्वाइव करपाचें मुश्कील आजकाल भायर रे. आयसी जाला होय दिसता तो रोडचे आयसी हा तुमकांय दाखवता गाईज. आणि हॅलो सांग पयली. गुड मॉर्निंग सांग. हॅलो गुड मॉर्निंग माय युट्यूब फॅमिली. कशी आहे तुम्ही? आणि देव बरो दीस दिव तुमकां सगळ्या म्हणटा. होय सारखे. आणि आमकां न्ही देव मातशी गरमी दिव म्हणटा न्ही तुमकां न्ही दाखवता गाईज. थंडी -3 ते रोड न्ही आयसी जाला. आणि पातळान म्हणल्यार स्टीफनांनी सारखे सांगलाच रोड आयसी जाला म्हणून. बरीच थंडी आसतली भायर. आता आम्ही तर वचूंक नाही भायर. स्टीफन गेलेलो न्ही ब्रेड हाडूंक पलाक लागून. तर तेका एक्सपिरियन्स जाला ऑलरेडी. आता आमकांय जावपाचें हा. हो गॉड. आणि मॅनेजडेक आमी सांगलेली न्ही स्नो येवपाचो हा म्हणून. पूण येवंकूच ना. म्हणल्यार ते बारीक बारीक पावस येयलो दिसता न्ही रे सकाळींचो. आणि येयला बी जाल्यार ते पावसान मेळ जावन गेला आसतलो तसली खबरो. कोणें म्हाका कमेंट करून सांगलेले की हंसलो न्ही स्नो जाला म्हणून. तर तुमकां बरो स्नो चोवंक मेळ्ळा. आनी आमकां मेळूंकूच ना. हांव रावताले बरे स्नो दाखयतले म्हणून म्हाजे ब्लॉगान. पूण मेळूंक ना. काय नजो आता येतलो. आता विंटर आख्खे उरला पोतून येतलो न्ही रे. हय तर चलय बेगीन बेगीन न्ही आमी आमचें कोत्ताय. आनी शूट मारताय म्हणलें कामांक. तुमकां खबर आहा न्ही कित्याक ते बेगीन बेगीन करूंक जाय म्हणून. आनीचे न्ही हांव कारानूच वचून उलयता. आनी म्हाजी खबरो न्ही काबारूच जावपाची नाही गायज. ओके फायनली निकोळ्ळी गायज आमी. आनी आमचे पर्ल डार्लिंग्स हे फुड्यान फुड्यान चलता. आनी बेगीन कोत्ता ते आजकाल. बेगीन केला आज. गुड गर्ल जाला ते न्ही गो पर्ल. आणि आता तुमकां कारान बसून हाय हॅलो सांगता हांवें ते. फ्रंट बस पर्लाक ऑलवेज न्ही फ्रंट बसपाचें हें आसता. फ्रंट बसता हांवें बसून न्ही. आमच्या स्टीफनाक खोंकली चालू जाला गायज. म्हणल्यार थंडी चालू जाल्यार न्ही मागीर तेजे चाडू वता थंडी खोंकली. आनी अशेंय तेका न्ही 12 महिने आसताच ते सायनसाचो प्रॉब्लम म्हणून. आता अरावंड 8:20 अशें जावंक लागला गायज. म्हणल्यार अशें 40 मिनिट्स अशें बेगीन निकोळ्ळाय आमी ट्राय करून. पयलीं से गुड मॉर्निंग. आनी आमचे पल्से ब्रेड आनी न्यूटेला खावंक लागला. मॉर्निंग ब्रेकफास्ट न्ही कारान बसून करूंक लागला म्हाजे चेडू. हॅलो गायज कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसली म्हणून. गुड मॉर्निंग एवरीवन. आणि आज म्हाका तूं सांग ओके गेट कितले मुक्ती जाता तेच पण मागीर फुड्यांची प्लॅनिंग करूंक जाता. हा ना तुका बेश्टेच न्ही भायर बसून पडटलें म्हणल्यार भायर उबें रावंक पडटलें न्ही थंडेन म्हणून. आजचे कितले मुक्ती जाता ते गेट. ओके हाय पली टेक केअर हॅव अ गुड डे. प्रेज द लॉर्ड. ते थिंगा वयताचे आमचे पर्ल. क्रॉस करता. सकाळींचो टायम न्ही हिंगा तेजे स्कॉला फुडें चड रशाचो म्हणून न्ही स्टीफन चड करून तेका मातशें पयस सोडटा. आतां सगल्यांक बेगीन बेगीन करूंक पडटा म्हाका लागून. म्हणल्यार पलाक आनी मागीर आमच्या स्टीफनाक तेकाय बेगीन बेगीन न्ही म्हाका चाव बिनी करून दिवंक पडटा न्ही रे. संडे येवपाचो हा स्नो. आनी म्हाजो एक दोळो कित्याक बंद जाता हांसता आसतना म्हाका खबर ना आजकाल. हांसता आसतना एक दोळोच म्हाजो गायब जाता. आनी मागीर हांव व्हिडियोन चोवन चोवन न्ही हांसता. आनी हांव मागीर पलीक सांगता पयलीं म्हाजो दोळो खंय गेलो गो. ते सांगता नो इट्स नॉर्मल हुंय. वय रे संडेक स्नो येवपाचो हा. वय संडे येवपाचो म्हणल्यार तो येता आनी भायल्या भायरूच वयता दिसता. आं हे वेनसडेकूय येवपाचो म्हणटाली. आनी न्ही पात्रांवन आपले कंपनी कडेन खंय काराक न्ही तो कवर करून दवरलेलो न्ही रे स्नो येवपाचो हा म्हणून. नाजाल्यार मागीर त्रास जाता न्ही ते स्नो स्क्रॅप बिडी करूंक. तो पयलींच तेणें न्ही प्रिकॉशनान कवर घालून दवरला खंय वेनसडेक. आनी मागीर सगळे स्नोच येवंक ना. आनी मागीर तेजे कॉलिगाचे तेजेर हांसताले म्हणल्यार मस्करी करताले तेजे. गेल्या व्हिडिओनी तुमचे बरे बरे कॉमेंट येयलेले गाईज. म्हणल्यार हांवें म्हाजे इश्यू शेअर केलेले न्ही तुमचे बरोबर. तर जायते न्ही बरे बरे अशे कॉमेंट येयले. म्हणल्यार म्हाका अशे हे कम्फर्ट दिवपाचे सारखे कॉमेंट. तर थँक्यू हा तुमकां सगल्यांक. आनी सारखे प्रे करूंक जाय आनी देवाचेर सोडूंक जाय ते तर सारखे. आनी हांव ऑलवेज न्ही तेच कोत्ता. म्हणल्यार आमकां कितें करूंक जायचें तेंय करपाचें आनी देवाचेर सोडून सोडपाचें. मागीर फुडें कितें जाता तें जावं म्हणपाचें न्ही रे.
होय आणि न्ही हांव चिंताले तुमचे बरोबर शेअर करूं की ना म्हणून पयलीं न्ही तो व्हिडिओ करपाचे पयलीं मागीर हांवें चिंतले की कोण सोडटा म्हणून तुमी म्हाजी फॅमिली न्ही आनी ते केले म्हणून बरें जालें न्ही तुमचे कॉमेंट्स चोवन न्ही म्हाका मातशें न्ही जिवाक बरेंय लागलें नाजाल्यार भितर न्ही मातशें फुगार जातालें म्हणल्यार स्टिफनाचे बरोबर तर हांवें शेअर केलेलें पलाकूय सांगलेलें घरान येवन आनी तरी पासून जितले आमी आमचे हे शेअर कोत्तायचे म्हणल्यार त्रास वा कितेंय न्ही टेन्शन शेअर कोत्तायचे तितलेच न्ही उणें जाताय न्ही रे होय तर केन्ना बी आपले बर्डन शेअर केले उणें जाता ते पालत्रांक न्ही हे खोंकली मारीता तर केन्ना बी आपले बर्डन शेअर केले न्ही उणें जाता म्हणून न्ही आतां फुडें केन्नाय म्हाका कितेंय बारीकशें टेन्शन आसलें न्ही तुमच्या बरोबर शेअर कोत्तलें ओके तर तशें आनी आतां वयता कामाक आनी मेळटा तुमकां सांजेर आनी पात्रांव बाय सांग कोणाव बाय मेळचें तुका इवनिंग वय वय तर आतां हा इवनिंग टायम आनी म्हाका न्ही कामासान येवन जाय तो टायम जालो आनी कॉफी जाली सगळें जालें आनी आतां बसलां मातशें तुमचे बरोबर खबरो मारूंक ओके आनी तुमकां न्ही हांव कितें दाखोवंक सोदतालें म्हणल्यार हांव न्ही वयरसान घेवन येयला स्पेशली तुमकां दाखोवंक ओके से गायज हे उगडास आनी तुमकां निटन मार्केटासान हाडलेले ओपन मार्केटासान आनी से आतां इतले बेगीन ताजी हालत न्ही कितें जाला म्हणल्यार हाफ सायज जाला तो आनी तेजे स्लीव्स हे इतलेशे जाले म्हणल्यार फूल आसलेले पयलीं जाणा आनी आतां से खंय पावूंक लागला ते आनी आतां हो घालपाचें लायकीचो ना म्हणल्यार लास्ट टायम हांवें घायलेलेच तेन्नाच तुमकां सांगलेलें हेजी सायज न्ही उणी जायत हा आनी म्हाका दिसता थोड्या दिसान हो घालपाचो लायकीचो आसची ना आनी तशेंच जालें ते आतां न्ही हें घालूंक जायना म्हणल्यार हांवें ट्राय केलें घालूंक पूण न्ही चड हे जाता शॉर्ट आनी अशें न्ही टायट अशें जावंक लागला आनी हे न्ही गायस म्हाका बरें लागतालें जाणा घालूंक आनी कितले 3 की 4 पाटी जायन घायला आनी जालें तेजो टायम येयलो म्हणल्यार टायम भरून येयलो म्हणपाचें ओके आनी आज सांनी हांवें एक डिसिजन घेयला तेंय तुमकां सांगूंक सोदता कितें जाणा आय गो बॅक टू माय स्टडीज म्हणपाचें म्हणल्यार आतां तुमी सांगतली मोनिका आतां स्टडी करूंक लागला तर कितें जाणा गायस हांव न्ही हे कोर्स कोत्तालें म्हाजे AAT लेवल 2 लेवल 3 आनी मागीर लेवल 4 म्हाजो न्ही चालू आसलेलो पूण तेजेच मोदें न्ही आमचे घराचें शिफ्टींग जालें इन फेब्रुवारी आनी तेन्ना न्ही हांवें ते हॉल दवरले आनी ते हॉल दवरले तेन्ना सान्नी मागीर स्टार्ट करूंकच पावूंक ना मागीर कितें ना कितें येयलें मोदें आनी मागीर हांवें युट्यूबय स्टार्ट केलो म्हणल्यार कामासान येवन मागीर युट्यूबाकूय टायम दितालें न्ही म्हणून न्ही बिजी उरीत गेले आनी आतां एंड ऑफ द इयर येयला तरी पासून न्ही हांवें स्टार्ट करूंक ना म्हाजे स्टडीज म्हणल्यार कितें जाणा लेवल 4 म्हाजो स्टार्ट आसलेलो तितून आसताय कितले जाणा 5 युनिट्स तर फर्स्ट युनिट तर हांवें क्लियर केलो म्हणल्यार पोन्ने घालून आसतनाच आनी सेकंड युनिटाक कितें जालें जाणा म्हणल्यार मातशी गडबड जाली म्हणल्यार म्हाजीच मिस्टेक आसलेली ती हांवें न्ही ते डिसिजन घेयलेचे ते रॉंग डिसिजन आसलेले म्हणल्यार हांवें न्ही गडबडान ते डिसिजन घेवंक शिरफोड नासलेले कितें जाणा सेकंड युनिट दिता आसतना न्ही आमचे घराची शिफ्टींग चालू आसलेली शिफ्टींग म्हणल्यार ते सगळे पेपर वर्क बिणी जायते हॅसल आसताय न्ही हिंगा घर घेता आसतना तुमकां खबर आसतली कोण हिंगा रावताय तेमी जायते न्ही मॉर्गेजाचे पेपर वर्क आनी मागीर दुसरे जायते वस्तू आसताय तर ते सगळे सेटल करूंक पडटा न्ही तो तितून न्ही हांव बिजी आसलेलें तितून न्ही हांवें कितें केलें आनी म्हाजो स्ट्रेस वाडून घेयलो म्हणल्यार एग्जामाचेय प्रिपेरेशन करूंक स्टार्ट केलें म्हणल्यार सेकंड युनिटाचे आनी ते कित्याक हांवें इतली घाय केली जाणा कित्याक की सिलेबसाचे हेजो AAT लेवल 4 चेंज जावपाचो आसलेलो तर हांवें चिंतलें सिलेबस चेंज जावपाचे पयलींच न्ही हे एक युनिटाचे ते दिवन सोडटा नाजाल्यार पोतून न्ही न्यू सिलेबस पोतून शिकूंक पडटलें म्हणून न्ही ते ड्यू डेट आसलेले कट टू कट ते लास्ट डेटा रुसनी हांवें वचून म्हाजी एग्जाम दिली कशेंय करून म्हणल्यार इतले गडबडीन शिकून बिकून न्ही म्हाका भितरसान अशें लागलेलें की न्ही सारकें म्हाजें शिकप जावंक ना तरी पासून हांवें चिंतलें चल ट्राय मारता म्हणून सुटल्यार सुटलें तशें आनी न्ही हांवें ट्राय मारली आनी जावंक ना म्हाजी म्हणल्यार बॅड लक कितें करपाचें म्हणल्यार ट्राय केलें हांवें जावंक ना तें जावंक ना आतां तें तर म्हाज्या हातीन आसूंक ना न्ही तर खाली न्ही 6 मार्क्साक लागून फाटल्यान उरलें हांव नाजाल्यार ते न्ही म्हाजे क्लियर जावन वयता आसलेले तर आतां 5 युनिटासान 4 युनिट म्हाजे अजून उरलाय गायज आनी कितें जाणा एवरी युनिटाक न्ही 110 पावंड हे एग्जाम फी दिवंक पडटा ते एक हॅसल म्हणल्यार म्हाजे 110 पावंडूय गेले आनी म्हाजे एनर्जी गेली आनी बेश्टेच न्ही हांवें इतले तेन्ना स्ट्रेस घेयले हे हितून म्हणल्यार गडबडीच्या टायमान तर ते म्हाजो एक रॉंग डिसिजन आसलेलो पूण हांवें ट्राय करपाचें चिंतलें म्हणल्यार सिलेबस पोतून शिकपाचें अवॉयड करूंक लागून पूण जावंक ना तर कांय नजो मागीर तेजे उपरांत कितें जालें जाणा मागीर आमी हिंगा शिफ्ट जाली आनी मागीर हांवें चिंतलें मातशें न्ही आतां ब्रेक घेता म्हणून मातशें रिलॅक्स जाता आनी मागीर स्टार्ट करता पूण अजून मुसर न्ही हांव स्टार्ट करूंक पावूंक ना तें आनी थोडे न्ही सद्दां टायम काडून न्ही थोडे शिकता नाजाल्यार ते तशेंच उरतलें आनी कितें जाणा
नॉलेज जितली चड घेतायसे तितलीच उणी म्हणपाची आनी जितले आमचे कडेन हे सर्टिफिकेट्स आनी नॉलेज आसता न्ही तितले मागीर न्ही कामांकूय बरें पडटा. म्हणल्यार खंयी काम सोदूंक गेल्यार न्ही हे सर्टिफिकेट बीन आसल्यार बरें. देखून न्ही हांव चड ट्राय करूंक लागला की हे लेवल 4 न्ही क्लियर करून सोडटा म्हणून. आनी तुमी चिंतली मोनिका आतां स्टडी कोत्ता कितें म्हणून. तर कितें जाणा गाईज स्टडीजाचे न्ही खंयचे एज आसना. म्हणल्यार आनी चड कोण न्ही हिंगा हांवें चयला म्हणल्यार न्ही हिंगा स्टडीजाक कामांक बीन न्ही एज चयनाय. म्हणल्यार इतली वर्सां तितली वर्सां अशें चयनाय. तें म्हाका न्ही खूब बरें लागता हिंगा आसलें. म्हणल्यार लास्ट टायम न्ही लेवल 2 or लेवल 3 म्हाजे बॅचान जाणा खंयची खंयची मनशां आसलेली अबाव 60 तसली मनशां देखून आसलेली. म्हणल्यार म्हाजे बॅचान हिंगा आनी अशें एज चयनाय स्टडीजाक. म्हणल्यार आमकां जेन्ना जाय न्ही तेन्ना स्टडी कोत्ताय. तर तें एक बरें. आनी स्टडी एक अशी म्हणल्यार नॉलेज एक अशी वस्त न्ही की ती केन्ना न्ही उणी जायना. जितली घेताय न्ही तितली आनी चडूच जाता. आनी आमचे कडेन ती ऑलवेज आसता. म्हणल्यार वेल्थचे ते आमकां न्ही ऑलवेज भिरांत आसता. म्हणल्यार केन्ना चोरी जायत केन्ना कितें जायत केन्ना काबार जायत. पूण नॉलेजाचे केन्ना काबारूय जायना आनी कोण तेका न्ही हे रॉबूय करूंक जायना. ते आमचे कडेन ऑलवेज आसतली. म्हणल्यार जेन्ना मुसर आमी संवसारान आयचे तेन्ना मुसर ऑलवेज आमचे कडेन ती आसता. फाल्यां सान न्ही थोडे टायम काडून न्ही लायक एटलिस्ट 1 hour तरी दिल्यार न्ही सद्दां जातलें. आनी थंडी न्ही गाईज बरीच हा. म्हणल्यार कामा कडेन इतली थंडी लागता. म्हणल्यार हिटर्स बी सगळे चालू आसताय तरी पसून न्ही मातशें रावन न्ही थंडी लागीत रावता. आनी आज तर चडूच चाळवलेली. तुमकां सकाळीं दाखयलेलें न्ही हांवें AC जाल्लें तें भायर. तर चडूच आज आसलेली थंडी. आनी आतां म्हाका दिसता दिसान दीस न्ही आनी वाडीतूच रावतली. तर मातशें कॅरूय घेवंक पडटलें. चल मेळया म्हणटा तुमकां पोतून ओके. आनी आजचो म्हाजो धाकटोसो व्लॉग लायक जालें जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायबूय कराय. आनी पोतून मेळया एक न्यू व्हिडिओ. टिल देन टेक केअर अँड बाय.